मॅडम ते जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें न्हू, तुमकां कितें दिसता? जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन पळय जाले, जे जिखल्या तांकां अभिनंदन करता आमी, जे जिखोना तांकां सुद्दां अभिनंदन करता। कित्याक एखाद्या वेळार एक मनीस इलेक्शनाक रावप, डॅरिंग करप, सरकारा विरुद्ध आवाज काडप हें सुद्दां एक डॅरिंग जाय पडटा। आनी अशें करून हे सगळे रावले, जे जिखल्या खरेंच तांकां अभिनंदन करता हांव। पण खरें म्हणजे जाल्यार हांगासर न्ही खूब फावटी अशें दिसून येयलें आमकां की म्हाजें घर पळय आसा हेजो प्रोपोगंडा भरपूर जालो, हेजो प्रोपोगंडा भरपूर जालो। प्रत्येक मिटिंगेक अशें जालें की हांव दितलो न्हू तुमकां घर, तुमी कित्याक भियेता, हांव आसतना तुमी भियोनाका न्हू, अशें म्हणून पळय लोकांक आश्वासनां दिलीं। पण त्या लोकांक खबर ना 15 लाख अजून आमकां येवंक ना, अच्छे दिन आमकां कितें येवंक ना। सगळ्यो ह्यो भानगडी पळय आहा, 3 सिलिंडर अजून पावोंक ना, भुरग्यांक 50,000 जॉब दिता म्हटलेले, 10,000 मागीर जॉब दिता म्हटलेले, ते अजून भुरग्यांक ना, भुरग्यांक खंयसरूच घरां ना, कांय ना। असले जेन्ना सरकार आश्वासन दिवन दिता, इलेक्शन जिंकला म्हणटा, तरी सुद्दां लोकांक अशें दिसलें की म्हाजे कांय नाका, जॉब नासल्यार नासूं, आमी कितें तरी करून खातली, अशें म्हणून घर तरी मेळटलें काय अशें लोकांक दिसलें। आनी म्हणूनच ह्या सरकाराच्या फेवरान मतां पडल्या अशें आमकां थोडे आमच्या हेचेर आमकां अशें दिसून येयलें, जे आमी सर्वे केले त्या हेचेर आमकां अशें दिसून येयलें की हेकाच लागून थोड्या लोकांनी अशें चिंतलें मॅडम कितें करुया, जॉब ना, कांय ना, कांय ना, आमकां आमी प्रायवेट जॉब करता ना जाल्यार कितें तरी विकून खाता आनी कशें करून आमी आमचे दीस करता। पूण हे जर घर आमी जे बांदलां ते जर डेमोलिशन जालें जाल्यार आमी कितें करतलीं? सरकाराक सामकें शुवर खबर आसा की लोक घराक लागून खंय तरी हें जातले आनी इमोशनल जातले आनी सरकाराच्या फेवरान वोट करतले, आनी म्हणूनच इतलो प्रोपोगंडा म्हाजें घर म्हाजें घर। आतां त्या सरकाराक लोकांनी विचारप, भाटकाराची केशी कोर्टान पळय आसा तेजें कितें? गव्हर्मेंट जाग्यार जागे आसा तेतून सरकारान पयलींच सांगलां आपूण गव्हर्मेंट लँडार घरां ती मोडटलो म्हणून। चर्चीच्या हितून आसा तो दिवचो ना हें करपाक, तुजें घर दिवपाक तुका तयार ना। प्रत्येका कडेन कोमलुदाद आपूण दिना, 7 कोमलुदाद कोर्टान गेले तरी सुद्दां लोकांक विश्वास ना। म्हणजे कितें आसा न्हू, आजकाल हो न्ही कलियूग, फोटींग जितलो तूं उलयतलो न्हू तितलें येता। आनी पळयलें आमी चड करून न्ही कोणाकूय भुरग्यांक न्ही फुडें काडल्या, म्हणजे राव रे तूं वोटींग फोडपाक, काँग्रेसची वोटींग फोडपाक हें पळय। एक पार्टी तर अशी आहा कांयच ना, कांयच आपूण हें करतलो तें करतलो सांगिना, फक्त हे सांगता की तुमी जर काँग्रेसीक मत घातलें हे फुट्टलें आनी काँग्रेसी थंय वयता वॉशिंग मिशिनार पडटलें। आनी अशें करून लोकांचो ब्रेन वॉश केला। म्हणून काँग्रेसवाल्यांनी खरें म्हणल्यार सादूर जावपाची गरज आहा। युरीक कितें दिसलें, आपलो एक किल्लो हाडलें की जालें ना बाबा, लिडर तूं ओपोजिशन, तुवें भोंवंक जाय आसलें, सगळ्या कडेन पळोवंक जाय आसलें, खंय तरी तूं कमी पडलो। आनी हेका लागून 7-8 समाधान मानून घेवपाचें ना, अजून तुमकां खूब अभ्यास करपाचो आहा। ते मेले कुत्रे पळय तुमच्या पाठींसून सोडून गेले ते बेबे, तांकां लागून तुमकां खूब मार बसता। कित्याक ओपोजिशन आहा ते तुमच्या वांगडा ऑपोजिशन आसा पळय ते सुद्दां तुमचेच गायता आनी कितें करून तुमची मतां ती घेवपाची पळयता। आतां खुबश्या जाग्यार आमी पळयलां की ज्या झोपडपट्टी बिपट्टी येता ते खरें काँग्रेसीक मतां घालपाचें आसलें, पण तांकां कशें बुलयता, अरे तुका हांगासर आमी घर दितले म्हणटा आनी हेका मत घालून फायदो कितें काय म्हणटा, तो परत बीजेपीन वयतलो म्हणटा। आनी जो पळय सांगता तो पयलीं भितरल्यानसून बीजेपीकूच आसा। थोड्यांक अशें दिसता की गोवा फॉरवर्ड वांगडा युती जी केल्या ती तांकां बरी दिसोंक ना। थोड्यांनी म्हाका स्पश्टपणान सांगलें की मॅडम त्याच्या वांगडा आनी युती कित्याक करपाक जाय, काँग्रेसीन आपले लोक आहा तांकां बळकट करपाची गरज आसली। आतां म्हाका सांग, फाल्यां जर न्हवरो दारार येयला जाल्यार व्हंकल न्हेसोंकूच ना। अरे 6 म्हयन्या पयलीं खरें म्हणलें जाल्यार काँग्रेसीन कॅन्डिडेट फिक्स करूंक जाय आसलो, कॅन्डिडेटूच फिक्स करना, खंयचे युतीचे भानगड सांगता, खंयचे आनी कितें सांगता, अशें करून काँग्रेसवाले थंड रावले। बीजेपीवाल्यांनी तुमकां खबर आसा 6 म्हयन्या पयलीं कॅन्डिडेट कोण आसा ते जाले म्हणून धडधडीत तेंच्यांनी आपले डिक्लेअर केले आनी तांकां कामूय करपाक मेळ्ळें। हे मेले सुशेगाद हातरून घालून न्हिदल्या, हेंची कितें जालें, हांकां सुस्ती मारल्याचो। भितरल्यान सरकारा कडसून अशें आपलें कितें आहा तें काम करून घेता, बाकीच्यांचे पाड पडना। हे कोण आतां हे येयल्या ते सरकाराच्या विरुद्धान कितें उलयतले, केन्ना उलयल्या, केन्ना कितें केलां, 3 सिलिंडर हाडून दिले, भुरग्यांक जॉब लागले, ह्यान फुडें बी हेंच जातलें, कांय बरें जावचें ना। आनी लोकूय तेतून न्हू 60% लोक पयलीं चड सुबेज
लोक 60% लोक कितें म्हणटा कितें करया घालया तेका आनी कितें करतले अशें म्हणून 60% लोकांक अजून विश्वास म्हणटा तो कसलो ना कितें बंडलां सांगता पळय ती आयकता आनी आमचें गोंय आज पाड जाला तें आमकांच लागून पाड जाला आमीच कितें तरी करता पळय आतां 25 लोक जळोन मेले आमचे खंय खंय एक्सिडेंट जावन कितें कितें मरता कितें कितें जाता त्या हायवे रोडाचेर इतलो करोडोनी पयसो मोडलो ते सगळे खांबे काडून घेतले हांगा आमदारांक कितें सांगता तें ना लोकांक कितें सांगलेलें तें ना अशें करून न्ही ते सगळे वाट लागलेली आसा दिसता आतां बरें आसा जिल्हा पंचायतीचे लोक जिखोन येयल्ले आसा पळया कितलो उजवड घालता आनी कितें घालता आनी खंय खंय सरकाराच्या कामाक विरोध करून आडयता आडोवचे ना ते कित्याक ते सरकाराचे तितूनलेत न्ही म्हणटकूच ते आडोवपाचे ना कितें आसा फुडें फुडें आमचें काय बरें जावपाचें हें ना म्हणून लोक सुस्तेला आतां म्हाजें घर सरकार केन्ना सगळ्या लोकांक दिता तें पळोवपाक जाय खंयचो भाडकार आनी आजून आमी लास्ट टायमारूय विचारलेले की म्हाज्या घराची कोर्टांनी ज्यो केशी आहा त्यो सगळ्यो भायर मार म्हणून आनी दी तांकां लोकांक ते सरकाराक करपाचें ना हांव आजून लोकांक सांगता म्हाज्या घराचेर जो तुमी विस्वास दवरला आनी हे इलेक्शन पळय जालां सरकार फक्त फटयता कोण आपली प्रॉपर्टी कडेन दुसऱ्यांक दिवची ना हेंची खुर्ची सांबाळपाक सरकार तुमकां दितलो आमी हावजींग म्हणून रावता थंय तांकां तशेंच फटयल्या अरे आमचे कडेन अलॉटमेंट लेटर आसा सरकारान ऑलरेडी आमकां दिल्या आनी आमकां कितें तुमी फटयतले अशेंय करून लोकांक फटयल्लें आसा सगळ्या कडेन आतां कितें आसा फोट जितले उलयतले तितले बरें न्ही जितलो तूं फोट उलयतलो आनी बोटव्याचे भरपूर वावर गेला जेचो बोटवो आहा पळय कित्याक ओपोजिशन कोण रातचें भोंवंक ना रुलींग वर रात भोंवताले आनी पुलीस तांकां अटकीन आसलेले आनी हेकाच लागून खंय तरी आजेच्या बटव्याक लागून खंय तरी म्हाजें घर खंय तरी गुंडागिरी दादागिरी हे सगळें करून एकदां जिल्हा पंचायत स्वाहा